भुरगीं बी वचोन हे पिता ती कशें दिवपाचें तांकां फुल कितले दीस जाले कितले दीस जाले आतां 8 दीस मायज जावन गेले अशेंच जाता अशेंच येता धारून म्हणजे आता नळाक उदक येता 10-15 दीस जाले माय येता खोदूळ सामकें सकाळचें खोदूळ येता ते तपस उदक खोदूळ येता खंयच्यान येता हें हें उदक उदक येता उजगोवच्यान हांवें आमगे सॉरी हांगांतल्यान शिवडेच्यान तें आतां कितले दीस जाले कोणूच विचार करना कांय ना उदक निवळ मेळना कांय बांय ना कांय घर ना कांय ना लोकांचे हाल जाल्या लग्ना कार्य आसता तांकां उदक वापरूंक सारकें मेळना कांय मेळना तेन्ना हेंच्यांनी कोण आमचे कोण आसा आमदार कोण हे आसा हांगाच्यान खंयचे आसा PWDचे तेंच्यान लक्ष घालचें आनी मातशें पळोवचें धारबांदोडा पंचायत एरियेन गेल्या कांय दिसां पासून जे नळांतल्यान उदक येता तें खोदूळ येता आनी लोकांचो सद्याक बोवाळ चल्लेलो आसा की हांगा जें खोदूळ उदक येता तें खंयच्यान येता धारबांदोडा एरियेन शिवड्या हांगसरल्या रगाडा न्हंयचें उदक पंपान सप्लाय केल्लें वयता तेका लागून खंय तरी पायपलायन एक तर फुटलेली आसूंक शकता ना जाल्यार खंय तरी इलिगलिटीज रगाडा न्हंयक सुरू आसा अशें स्थानीक लोकांचो आरोप आसा धारबांदोडा तालुक्यांत रगाडा न्हंय आनी दूदसागर न्हंय आसा पूण ह्या न्हंयचें उदक स्थानीक लोकांक पंपाच्यान सप्लाय केलें वयता एक प्रोजेक्ट हांगा जो शुद्धीकरण केल्लें उदक स्थानीक लोकांक अजून पर्यंत दिवपाक सरकार अपेशी ठरलेलो आसा सो सरकारान हांगा जे लोक रावतात तांकां दोनी न्हंयचे रगाडा न्हंय किंवा दूदसागर न्हंयक एक प्लांट बसोवन शुद्ध पाणी दिवचें अशी स्थानीक लोकांची मागणी आसा धारबांदोडेच्यान द वॉयस खातीर स्वप्नेश चंद The Voice.